खड्ड्याक काढला बुराक आणि सगळे पळय सगळे कसो रे बो घरान वयता पळय म्हाज्या. आणि आता न्हावन धुवन भायर सरतले जाल्यार हे गटार तुंबला कशें पळोवपाक येयला घरान तुंबून रावलेले आसा गटार. ती म्हणटा कशें हांव रावता हांव पळयता म्हणून ह्या घरान. हांव म्हणटा न्ही रे हांव म्हणटा न्ही घरान हांव कशें रावता तुमी ताका लागून सोडला न्ही गो. आनी हे सगळें तुजें मुगो खड्डो कित्याक मारला जिरवणीक मारला मुगो. मागीर हे वटेंतल्यान कशें व्हांवता हे आं सगळें मुगो घरान तुंबून रावला. नावाक मारला काय कितें गो जिरवणीचो खड्डो सगळो व्हाळ लागलेलो आसा पोंच्यान. मारलेले सगळे माती बी मारपाची न्ही देवतीचेर घर आसा म्हणटकूच माती मारूंक नसली हे बुनयाद मारता आसतना बुनयाद मारता आसतना माती आनी शिमिटाचे धेबे लायलेले सगळ्याक. आं हे कितें गो हे तुंबून रावला. हांव गाळी मारिना म्हाका संवसारान रावंक जाय हांगा दुसऱ्याची फाट धरूंक जायना केन्नाच. तांकां हागूंक मुतूंक जाता सगळ्यांक हागूंक मुतूंक जाता. मनीस आसा थंय घाण जातलीच. ती गाळी बी मारून दुसरे दुश्टपणां करपाचें ना. हांव तुका आज गाळी मारली आनी फाल्यां मेलें जाल्यार गाळी मारलेली उरतली. घाल गो हांगा कितें म्हाका ते रक्तानूच ना आमच्या हितून झगडी करपाची. आमी सकाळ फुडें धांवपाची पर्स घेवन सगळे मुगो व्हाळ लागला पांय घालपाचो ना हांगा चिकचिकीत सामकें. आं ती खंय येता भायर तेणी आनी थंय खड्डो मारून दवरला थंय खड्डो मारला तेणे आनी हेणे थंय खड्डो मारून दवरला प्रेमा येदो मोठो. हेणे ताका अडयलो हांगा खड्डो मार नाका म्हणटकूच हांगा मारलो मागीर तुमी मेळून. हेणे थंय मारलो म्हाज्या वण्टीच्या सायटीक इतली खड्डो काडलेलो. हेणे अडयलो ताका हांगा मार नाका म्हणटकूच वयर येयलो. ओ पळय तुमकां नीस दिवंक नसले आं तुमकां नीस दिवंक नसले खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान येदे आं आं तो हो पळय एक नीस थंय तेवटेन पडलेलो आसा हो पळय दोनी सायडीन नीस मारलेले आनी थंय माती शिमीट लावन दिल्ले सकल. येदो मोठो खड्डो हो थंय खांब्या कडेन. जगमार म्हणपाक हे गटार काड मुगो हे तुजें मुगो सगळें हे न्ही गो तुंबून रावला त्या सगळ्याक. आं म्हाज्या भितडीकूच कित्याक ही खातड सगळी. खरें घे आनी सगळ्याक कळी मारून सोड. नाजाल्यार हे बंद कर तुज्यो मान्य बंद कर. सगळ्या घरान तुंबून रावला सुरेश गटार. आतां न्हावन धुवन हांव भायर सरपाचें आं